कॉन्स्टिट्युएन्सीज आमच्यो आणि ज्या तरेन एक्सिडेंटाची वाड जाल्या आनी ज्या तरेन ट्युरिस्ट येवपाचे कमी जाता आनी तेंचे एक इशू आशिल्लो की तांकां एवरी नूक एंड कॉर्नर परते ट्रॅफिक पुलीस जे आसता ते आडयतात आनी तांकां त्रास जाता म्हणून. म्हणजे एकदां आडयले, एक कॉन्वाचेर आडयले, चलान दिले, फुडें गेलो आनी एक कडेन आडयले, चोगम रोड मेळो थंय आडयले, पणजे पावले थंय आडयले, फुडें ते देवळां पळोवंक वयता थंय आडयले. सो हॅरेसमेंट जाता आनी जशें सरान सांगलें तशें एक बॅड मेमरीज घेवन पुलीस सगळे परते स्टेटीन वता आनी हो जो आवाज आसा हो सगळे कडेन स्प्रेड जायत आसा की गोंयान जर आयले जाल्यार पुलीस त्रास करता म्हणून. सो हे रिप्रेजेंटेशन घेवन आमी आयिल्ले, आमी एसेंब्लीनी हेजे बद्दल उलयल्ले आनी हो जो इशू आसा हो हेजो सुटावो जावचो म्हणून आमी डीआयजीकूय मेळ्ळ्या, आमच्या सायडीन आमचे कितें इशूज आसा ते तांकां सांगल्या आनी आमकां अश्योर केला डीआयजीन की जाता तितल्या बेगीन हो जो इशू आसा हो सॉर्ट आउट करतलो. सगळ्या पुलीस स्टेशनाक तेजे कडल्यान वायलन्स वतले, कॉल्स वतले की ट्युरिस्टांक हॅरेसमेंट जे करपाचें आसा ते करपाचें बंद करतले. तेजेन आनीक सांगला की नवे ते मेकॅनिजम नवी टॅक्नॉलॉजी ह्या हितून इनवॉल्व करतले जे करून एकदां जर ट्युरिस्टाक आडयलो जाल्यार ताका फुडें आनीक दुसऱ्या पुलिसांनी आडोवचें न्ही म्हणून. आनी आनीकूय आमकां अश्योर केला की विजिबल कितें ऑफेन्स जर आसा, हेल्मेट घालूंक ना, जर आल्कोहोल टेस्ट करूंक ना जाल्यारूच तांकां आडयतले. डॉक्युमेंटेशनाक नॉर्मली जेन्ना रेंट बायक व्हरता, रेंट कार व्हरता, सो डॉक्युमेंटेशनाक तांकां आडोवपाचें हे म्हणजे त्रास जाता तांकां. आनी ओनरांक हें कितें चलन आसा जावं हेजें कितें वायलेशन आसा हें ओनराक वचपाक जाय, ट्युरिस्टांक न्ही. सो हें आमी सगळे डिस्कस केलेलें आसा आनी सगळे हेंचेर सुटावो आमकां करून दितले बेगींतल्या बेगीन आमकां अश्योरन्सूय दिलेलें आसा.